आमचा हे झाड पडला म्हणून पुलीस आमकां इन्फॉर्म झाले आमच्या काउंटर रूमाक आनी आमी दोन भाविसांक आमकां कॉल येयला तेणें कॉल दिले आमकां पॅनजीम जिमखाना आसा थंयसर एक झाड पडला आनी रोड ब्लॉक जाला म्हणटकच आमी बेगीन येयले ह्या रोखडेच येयले आनी आमचें काम स्टार्ट केलें तशेंच आमी सीसीटीचो आधार मागलो तेंचे वर्कर्स आसा ते इम्पोर्टंट सगळे कटर जावं जे मॅन पावर आसा तेंकां मागले आनी तशेंच आमच्या पुलिसांनी आमकां हॅल्प केलेलो आसा ट्रॅफीक डायवर्ट करपाक वो हुशन धाडपाक हो आमचे जे नांव बाबा हिंगा रे नांव कितें आं म्हाजें नांव धिरज धिरज धिरजान आमकां खूब हॅल्प केलेलो आसा आपलो कटर घेवन भितर आमी तेका थँक्यू म्हणटा हय आनी आमी आतां सांगचें म्हणल्यार एक सायड पुलीस क्लियर केल्या आनी एक सायड कातरून दवरल्या म्हणजे तेंची जे सी बी येतली आनी ते क्लियर करतले आनी तो मेरेन ते आमचे ट्रॅफीक पुलीस आसा ते ट्रॅफीक कंट्रोल करतले कित्याक लागून कितें एक्सिडेंट जावंक शकता एक सायडीक आमी ब्लॉक केलेले तर हे व्हडले झाड पडले उपरांत कितें डॅमेज झालेले आहा डॅमेज म्हणजे एक कोणाची बायक आसली टू व्हिलर आसली आनी तो ट्रक पार्क केलेलो आसलो त्या ट्रकाचेर पण ट्रकाक डॅमेज जाय ना बायकीचे आमकां ते समजना पूण ती आडवी फोडली ती रोयल्यान फोडलेली आहली तितलेंच बरें जालें ते कोण पासार जायनासतना जालें म्हणून घरा तिने लागले तुमचें नांव कितें म्हजें नांव फ्रँसिस आजाद फायर हय सर ओके थँक्यू सर आं सर सर आमचा हे झाड पडला म्हणून पुलीस आमकां इन्फॉर्म झाले आमच्या काउंटर रुमाक आनी आमी दोन भाविसांक आमकां कॉल येयला तेणें कॉल दिले आमकां पॅनजीम जिमखाना आसा थंयसर एक झाड पडला आनी रोड ब्लॉक जाला म्हणटकच आमी बेगीन येयले ह्या रोखडेच येयले आनी आमचें काम स्टार्ट केलें तशेंच आमी सीसीटीचो आधार मागलो तेंचे वर्कर्स आसा ते इम्पोर्टंट सगळे कटर जावं जे सगळे मॅन पावर आसा तेंकां मागले आनी तशेंच आमच्या पुलिसांनी आमकां हॅल्प केलेलो आसा ट्रॅफीक डायवर्ट करपाक वो हुशन धाडपाक हो आमचें जें नांव बाबा हिंगा रे नांव कितें आं म्हाजें नांव धिरज धिरज हय धिरजान आमकां खूब हॅल्प केलेलो आसा आपलो कटर घेवन भितर आमी तेका थँक्यू म्हणटा हय आनी आमी आतां सांगचें म्हणल्यार एक सायड पुलीस क्लियर केल्या आनी एक सायड कातरून दवरल्या म्हणजे तेंची जे सी बी येतली आनी ते क्लियर करतले आनी तो मेरेन ते आमचे ट्रॅफीक पुलीस आसा ते ट्रॅफीक कंट्रोल करतले कित्याक लागून कितें एक्सिडेंट जावंक शकता एक सायडीक आमी ब्लॉक केलेले तर हे व्हडले झाड पडले उपरांत कितें डॅमेज झालेले आसा डॅमेज म्हणजे एक कोणाची बायक आसली टू व्हिलर आसली आनी तो ट्रक पार्क केलेलो आसलो त्या ट्रकाचेर पण ट्रकाक डॅमेज जाय ना बायकीचे आमकां ते समजना पूण ती आडवी फोडली ती रोयल्यान फोडलेली आहली तितलेंच बरें जालें ते कोण पासार जायनासतना जालें म्हणून घरा तिने लागले तुमचें नांव कितें म्हजें नांव फ्रँसिस आजाद फायर हय सर ओके थँक्यू सर